बस पेटयता जाल्यार पेटय स्टार्ट कर या सगळ्या म्हज्या पाद्री भावांच्या नांवान आमच्या सगळ्या पणजेच्या पिरगोस्कारांक आनी सगळ्या भाव भयणांक हांव काळजांतान इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची परबीं दिता. आयचो दीस आमकां व्हड संतोशाचो आनी खुशालकायेचो, कारण इमाकुलाद कोंसेसांव सायबीण आमची आस्कारीण आयज आमी परब मनयल्या. म्हणटकूच हे म्हजे काळजांतान उमाळ्ळे आनी हांव भायर सोदता तुमकां सगल्यांक बरें मागून आनी आंकवार बायेचे मजतीन सगल्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद पडूं. आशिर्वाद मोगाचो, आशिर्वाद संतोशाचो आनी आशिर्वाद बरे भलायकेचो सगल्यांक आमच्या भाव भयणांक, आमचे हिंदू भाव भयणी, मुस्लीम भाव भयणी, क्रिस्तांव भाव भयणी आनी दुसऱ्या हेरां धर्माची पर्यान आयज आमी तांकां बरें आवडयता आनी आमची परबीं तांकां दिता. आमच्या समाजांत, आमच्या गोंयांत आनी आमच्या देशांत जे मोठे मोठे प्रश्न आसा ते मायेच्या पांया मुखार दवरता आनी ते देवान बरे तरेन सगळ्या पुजेच्या बरेपणांक उपकारता ते भाशेन सुटावे करचे म्हूण हांव म्हजें मागणें आनी तुमकां अनेक फावट सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा. बोश फेस्त.